जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका नी तुका नी म्हाका जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका नी तुका नी म्हाका जेजू आपयता जेजू बुजवंता जेजू काकुळदार जेजू बुजवंतार जेजू काकुळदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार जेजू बुजयता जेजू बुजयता म्हाका नी तुका नी म्हाका जेजू बुजयता जेजू बुजयता जेजू बुजयता म्हाका नी तुका नी म्हाका जेजू बुजयता जेजू बुजवंता जेजू काकुळदार जेजू बुजवंतार जेजू काकुळदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. आमच्या समिया जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सव आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे आसो जेजू ते मोगाच्या भावांनो आणि भयणांनो खेदाळ आमकां जेवान रुजता भूक लागनातलेल्याक जेवण रुजताय तान लागनातलेल्याक उदक पियम जाताय तशेंच कोणाक देवाचे उतार रुजता कोणाक देवाचे उतार रुजता कोणाक आत्म्याची भूक लागल्या ताका मात्र देखून ही भूक काडून तुमी आयल्यात गे म्हणल्यार सवाल ही ताण काडून तुमी आयल्यात गे म्हणल्यार सवाल आनी त्या दाळा मात खरेंच तुमकां हें देवाचें उतार रुजता मात्र न्ही तुमी अशें घेतात आनी अशें खातात गे पयले पटी मेळिल्ल्या बरी पयले पटी तुमी केल्ल्या बरी देखून ती रूच काडून आमी जेजू शेवया आनी तें खाण जावन आसा तुज्या आनी म्हज्या आत्म्याचें खाण जितलें आमी भुके उणू तान येवन तें खाता तितली सकत जिवीत आमी जोडटा तें जिवीत जोडूंक आमी सुकल्या त्या देवालाच्या भोगसाने मागया आमी जोडूंक ना देखून आमकां पळोवन हेरांक कितें मेळोंक ना देखून एकामेकाच्या भोगसाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्वशक्तिमान देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत विसरून वायटा धरून आनी बरें सोडून आमी जायती बदलां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच संवार मोडये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करप प्रार्थना सर पदवेदार देव आमची काकूळट करून सर आमची पातकां भोगसून आमकां ससनच्या जिविताक पावो सोमिया काकूट सोमिया काकूट प्रेस्ता काकूट प्रेस्ता काकूट सोमिया काकूट सोमिया काकूट महिमा देवा सर्गे आणि शांतीच्या इष्ट संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गेच्या राया सर्वदेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या वैभवापासून आम्ही तुका वाकडता सोम्या जेजू ख्रिस्ता पापाच्या यज्ञा स्फोट सोनिया देवा देवाचे शेळी तो संसाराचे पाप काढता
आमची काकृत तो बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे बांधून घे इत्यात पवित्र सांगाते देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एक Cristo पवित्र एक Cristo ईश्वर एक Cristo परमेश्वर प्रार्थूया. सर्गीच्या भोव मोगळा बापा तुझ्या उतरांत असा सत नीत आणि जिवीत तेंच उतार तूं आमकां दिवन आज तुझ्या पुता जेजू थंय बरोवन तुझ्या मापान जिवीत जोड दिताय आनी की सडीत मापान तें जिवीत जोडूंक आनी आमी जोडिल्लें तें हेरां समें वांटून घेवचें बरें मन तूं आमकां दी हे मागणें आमी करता तें आज तुज्या पुता जेजूचे नवे. Isaiah chapter 55 verse 1 to 3. Isaiah अवस्वर 55 वर्ड 1-3. कुरपेच्या जिवितांत भाग घेवंक आपोवणे. तुमी ताण लागलेले न्हू उत्कशी येया. तुमचे कडेन दुडू ना तरी येया. दुडू नासता विकतें घेया आनी खाया. येया फारीक करिनासता दाका सोरो आनी दूद विकतें घेया. पोशण दिनात त्या वस्तूचेर तुमी दुडू कित्याक खर्चितात. तुमकां दादोशी करिनात त्या वस्तूंचेर तुमी जोड कित्याक होगडायतात. सत्रायेन म्हजें आयका आनी बरें खाणं तुमकां मेळटलें आनी पक्वाना खावन तुमी दादोशी जातल्यात. कान दिवन आयका आनी म्हजेशी येया. आयका आनी तुमी जियेतल्यात. हांवें दाविदाक बसयल्ल्या आशिर्वादा प्रमाणे हांव तुमचे कडेन एक सासणीक करार करतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे जशे नितळुका जरी एक मेरो आशेतात जशे तुझ्या मोगाक सोम्या आवलाले ता. जशे नितळुका जरी एक मेरो आशेतात जशे तुझ्या मोगाक सोम्या आवलाले ता. जशे नितळुका जरी एक मेरो आशेतात जशे तुझ्या मोगाक सोम्या आवलाले ता. जशे नितळुका जरी एक मेरो आशेतात जशे तुझ्या मोगाक सोम्या आवलाले ता. भूक मोजी तांबय तान मोजी बागय. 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 तुझ्या त्या मोगाक म्हाका तूं वागय. तुझ्या त्या मोगाक म्हाका तूं वागय. जशे नितळुका जरी एक मेरो आशेतात तशे तुझ्या मोगाक सोम्या आवलाले ता. जशे नितळुका जरी एक मेरो आशेतात तशे तुझ्या मोगाक सोम्या आवलाले ता. रोमांकारांक पत्र अवस्वर 8 35 उपरांत 37 तावन 39 पर्यंत. तर तांकां गुन्यांवकार करूंक कोणाक तांकां क्रिस्त जेजू मेलो जिवन जाला देवाच्या उजव्याक बसला आनी आमचे पासत विनंती करता. अशें आसता कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगातावन वेगळी करतलो. कश्ट वा अडचणी दगदवणी खाणा जेवणांचो वा नेसनांचो तात्वार आपाय वा तलवार जाल्यारी ह्या सर्वांती जाणें आमचो मोग केला ताचे मारिफत आमी संपूर्ण जैत जोडटा. कित्याक इतलें हांव खंडीत जाणा मरण जावं जिवीत जावं देवदूत जावं सायंबावर्त्यो सक्त्यो वा पदव्यो जावं आतांचो काळ जावं फुडलो काळ जावं अंतरळ जावं पातळ जावं कोणीय जावं कितेंय जावं जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या थंय
आमकां मेळ्ळेल्या देवाच्या मोगाथावन आमकां वेगळीं करूंक शकचें ना. देवाचें उतार हें. देवाचे वडोवकार. जय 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 धन्या देवा. जय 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 क्रिस्ताराया. जय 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 पवित्रत्या. सौम्य तुसा सर्गी बापासो आयलाय दाखो तू मोगतासो. सौम्य तुसा जीवित दिवसो सर्वांग स्पिरिता परसो. जय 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 धन्या देवा. जय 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 क्रिस्ताराया. जय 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 पवित्रत्या. सर्वे स्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सामातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सौम्या. मातेवाचो शुभ वर्तमान अवसर 14 आणि वळ 13 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 14 and verses 13 to 21. जेजू 5000 लोकांक जेवण दिता. ही खबर आयकतच जेजू थंयसर भायर सरलो आनी एक दोनीर बसून एक वरेविंगड सुवातेक गेलो. पूण ती खबर मेळटसर लोक शहरांत पांय वाटेन हारी हारीनी ताची पाट धरून गेलो. अशें तो दोणी वयलो सकला देंवताना थंय एकठांय जाल्लो व्हड लोकां जमो देखतस ताचें काळीज कळवळ्ळें आनी तांच्या पिडेस्तांक ताणें गूण केली. सांज जावन येताना ताचे शिस्ताचे सशीण म्हणाले ही एक एकसुरी सुवात आनी वेळी उतरलो लोकांक धण सोडू. व्हडल्यांनी वचून जेवंक खावंक कांय मेळटा जाल्यार ती मोलाक घेवन दी. पूण जेजून तांकां जाप दिली तांणी वेची गरज ना. तुमीच तांकां कांय पुणी खावंक दिया. ते ताचे लागीं म्हणाले आमचे लागीं हांगा कांयच ना. आसात म्हळ्यार फकत 5 उंडे आनी 2 माशट्ल्यो. जेजू तांकां म्हणालो ते म्हाका हांगा हाण दिया. लोकांक तनार बसूंक ताणें ताकीद दिली. उपरांत ताणें ते 5 उंडे आनी 2 माशट्ल्यो हातीन घेतल्यो. सर्गाक दिश्ट लावन अर्गां दिली आनी उंडे मोडून शिसांक दिले. शिसांनी लोकांक वांटले. समेस्त जेवन दादोशी जाले. उरलेल्या कुडक्यांनी 12 दालीं भरून काडलीं. स्त्रियो आनी भुरगीं सोडल्यार जेवलेले दादले मनीस 5000 जातीत. देवाचें उतर ही. वांगडी तुका क्रिस्ता. स्त्रियो आनी भुरगीं सोडल्यार दादले मनीसच 5000 जातीत. खंयसर जेवण आसा थंयसर लोक उणोंगिसड. तुमच्या कार्यक्रमांनी फेस्तां परबेंत या तुमच्या दाबाजांत तुमच्या जुबल्याच्या आचारांत तुमी जायत्यांक आपोवणें दितात. ते मात्र न्ही आपोवणे नातुल्ले लोक मातशा मावर येता. वय मू आयल्या सगळ्यांक तुमी कितें दितात? कसलें जेवण? कुडीच्या खाणा खातीर लोक कितें आश येता पळया. कितले पयस जाल्यार येता. ह्या पोटाच्या खाणा खातीर भाव भयणीन आमकां वचूंक वेळी आसा करसूंक दोडूय आसा. पूण ते खाण केदोळ पर्यंत जायत्या वर्सां तावन हांवें सांगून आयलां टेस्ट तोंडांत पेस्ट पोटांत आनी वेस्ट पोंडांत. आनी दावीद रायन ताच्या किर्तनान सांगलां गी ना. किर्तन 34 आनी वळ 8 कितें सांगता? Psalm 34 verse 8. साका आनी पळया. साका आनी मागीर उपरांत पळया. सर्वेस्पोर कितलो बरो. ओ सर्वेस्पोर कितलो बरो म्हणून. ताका शरण येतात ती सुभागी. साकोन ताका पळोवन तो बरो म्हूण समजून ताच्या शरण येतात ती सुभागी. सुभागी. तुमी सुभागी.
तुम्ही साकला, तुम्ही देखला, तुम्ही पळयला, देखून ताच्या शरणांत तुम्ही आयल्यात, देखून तुम्ही आमी भागिनी सुभागी. देखून तो जुवाच्या वांजेलांत वचो 7 वळो 30 आनी 7 आनी 30 आनी 8 जेजू बोब मारता, जेजू उलो दिता. आनी ते पेस्ताच्या परबेच्या निमाणे दिसा भोव 10 बाजूच्या दिसा ऐका तुका आनी म्हाका आमकां हें सत कळीत जालां, पूण संवसारी मनशाक तें आनीकी कळीत जावंक ना. देखून जेजू परत्यान उलो दिता. जॉन 7:37-38 परबेच्या निमाण्या परबेच्या संवसारी परबो आसात वय मू, फेस्तां आसात वय मू, गम्मत्यो आसात वय की न्ही, दाबाजो आसा वय मू, त्या परबेच्या निमाण्या आणि चड दाबाज्याच्या आनी सोड दाबाजेच्या दिसा जेजू उबो रावन व्हडल्या तळ्यान म्हणालो, जेजू सकडा म्हाका उबो रावला आनी बोब मान सांगता. कोणी ताण येला जाल्यार फेस्ता दिसा कोणी तान येतात गी, बुकेतात गी, खंयसर दाबाजो आसा थंयसर खावंक पिवंक कांय उणें आसा गी, कुडीचें खाण खंयसर उणें ना भाव भयणीन. पण हांगा जेजू म्हणटा कोणी तान येला कसली तान, तो म्हजे सरशी येवं. कोणी भुकेला कसली भूक, खावन जेवन पियोवन गमत मान तू आनी की तान येलाय मोगाक, तू आनी की भुकेलाय शांती समाधानाक, तू आनी की तान येलाय भुकेलाय त्या जिविताक. जेजू म्हणटा ती तान घेवन ती भूक घेवन म्हजे सरशी येया आणि पियेव. म्हाका ह्या मोगाचो अनुभव जाल्ल्या घडयेत हांव तुमकां उक्त्यान सांगता, संवसाराच्या खंयच्यासो कोणाचोच म्हाका मोगा आसो, म्हाका मोगाची ताणी ना बुकी ना. हो म्हजो मोग करिना, तो म्हजो मोग करिना, वो म्हाका लायक करिना, तो म्हाका लायक करिना. मात्र न्ही ह्या संवसारांत जिवन आसच्या तुका संवसारांत शांती ना, समाधान ना, संतोष ना, उल्हास ना, तर जेजू कितें म्हणटा, कश्ट येतले न्ही येया, वजन वयतलें येया, दितलो विशेव, दितलो शांती, दितलो समाधान. सांगून येता न्ही संवसारांत तुमकां कश्ट आसतलेच पूण म्हणजे तें तुमकां समाधान शांती दिता जेजू. देव हें सत भाव भयणीन, देखून तो जेजू उलो दिता. कितें उलो दिता, कोणी ताण येला जाल्यार तान येला जाल्यार तो म्हजे सरशी येव तो म्हजे सरशी येव. आणि पियेव. मोगाक तान येलाय ये जेजू सरशी, शांती समाधानाक तूं भुकेलाय ये जेजू सरशी, जनवाय तुका जाय ये जेजू सरशी, खुरपा तुका जाय ये जेजू सरशी, काकळो तुका जाय ये जेजू सरशी. आतां तो कित्याक सांगता ऐका आतां मुखार. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, पवित्र पुस्तकान बरयलां तेंच सांगता. सत कितें सांगता, जो कोण म्हाका सत म्हणटा ताका सत मानून ताजे सरशी ये, ताच्या काळजांत हांव वाळत्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो. ताका सत मानल्यार मात्र हें तुका मेळटा. कोणींय सांगलें ह्या शिकोनदारांनी सांगलें पळया वचून पळया, हर एका शुक्रार केदें व्हडलें जेवण आमी हांगा जेवता, ह्या जेवणांत आमी भागीदार जाता. कितले भागी आमी सुभागी पळया न्ही. आपणा सत मानतल्या घेवसो आसल्या पवित्र आत्म्या विशय ही बूक तांबाजे ही तान बागाजे जाल्यार येवन बसून आयकून गेल्या जायना. घेवंक आसच्या पवित्र आत्म्या विशयात. पवित्र आत्मा तुजें तें आयल्यार तुवें घेतल्यार तुवें आपणायल्यार मात ही बूक तांबता आनी ही तान बागता. देवाचे उतर आयकल्यार मात पावना, आयकोन जानवाय जोडल्यार मात पावना. आयकोन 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 तें स्विकार करून सत मानून ताका सत मानतल्याक ताणें कितें बसयलां, ताजो मोग करतल्याक ताणें कितें बसयलां, ताजे उपादेश पाळटल्याक ताणें कितें बसयलां. जुवान सांजेला वचो 14:15 जॉन 14:15. तुमी म्हजो मोग करतात ताजो मोग करीचे ताका सत मानिचे तर ताजो मोग करीचे. म्हजे उपादेश मात पाळटल्यार न्ही ताका सत मानचे म्हळ्यार ताजे उतार आमी पाळीचे. तवळ हांव बापा लागीं तवळ मागतलों, तो मागतलो बापा लागीं. तो तुमकां एक मजतदार थंय दितलो. दाळा बापा लागीं मागोन तो तुका आनी म्हाका आमकां मजतदार म्हणजे पाराक्लेत पवित्र आत्मा एडवोकेट तुका आनी म्हाका आमकां दितलो. हे पवित्र आत्मा तुका हाजे पयलीं जायते तुमी आयकलां पवित्र आत्म्या विशयांत. हर एका रितीरेंत आमी आनीक चड आनी चड पवित्र आत्म्याच्या कामा विशयांत, पवित्र आत्म्याच्या कृपे विशयांत, पवित्र आत्म्याच्या सक्ते विशयांत, पवित्र आत्म्याच्या जन्मा विशयांत, पवित्र आत्म्याच्या देण्या विशयांत, पवित्र आत्म्याच्या फळा विशयांत. देखून सदांय न्ही देवाचे उतर चड आनी चड चड आनी चड तूं आयकोन तें स्विकार करून सत मानून तें पाळटना ह्या पवित्र आत्म्याची खामां तुजे थंय दिसून येयची, पवित्र आत्म्याची सकत तुजे थंय दिसून येयची, पवित्र आत्म्याची बळ तुजे थंय दिसून येयची. आतां आमी मिसाच्या पयलें म्हळ्यार देवाचें उतार आमी इल्लें उलयतना बाबा रोशन म्हणालो आतां ही सोशल मिडिया वरी पाड जाता न्ही फादर.
त्या सोशल मिडियांत आमी देवाचे उतर घालचे सर केंगी म्हणटना हांवें सांगलें सोशल मिडिया पयलें सरकार आसलें. हे सोशल मिडिया ह्या लुसिफर म्हणल्यार हातांत ताज्या हातांत आसलें. पुरे वज्रांत कोणाच्या हातांत आसलीं? सरकार स्तुती करूंक आन्यासो कोर सर वाजंत्रां कोणाच्या हातांत आसलीं? मधुर ताळे कोणाक दिल्ले? कोणाक दिल्ले? कित्याक दिल्ले? सरस्वती स्तुती करून ताका. पूण ताका सकला घाल्ल्या उपरांत 300 हातांना तो ताज्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर वापरता. देखून आतां आमी कावंटर अटॅक करूंक आसा. त्याच वाजंत्रा मुखार त्याच गितां मुखार त्याच गायना मुखार त्याच संगिता मुखांत ताका आमी कावंटर करूंक आसा आनी ताज्या मुखार आमी कोणाची स्तुती करूंक आसा. देखून आसा वादनां कळीत ना. सैतानाच्या हातांत हे 2 हातार आसात म्हणून जायते पिड्यान तुमकां सांगलां संगीत आनी फॅशन. तेंत संवसारी लोक फॅशन करता आसतना आमी वडोल भावान बऱ्यांक सांगलें हांगासर मनसू घेवन आमी सोम्या मुखार आसतना फॅशन केल्ल्यांक हांगा लज भोगता. देखून ताका सत मानतल्यांनी घेवंक आसच्या आत्म्या विशयान पवित्र आत्म्या विशयान जेजू उलयलो. ताका सत मानतल्या कोणें न्ही. ताका सत मान जाल्यार हाच्या पयल्या वाचपान ताणें आमकां आपोवणें दिलां उलो दिला. एका इसायाच्या बुकांत आवसर 50 वळी 1 ते 3 आयजाया चॅप्टर 55 वर्स 1 to 3 वयर कितें बरयलां? कुरपेच्या जिवितान भाग घेवंक आपोवणें. आतां कुरपा खंय जावन वळटा ना मान मरे कुरपेन भरले. ती कुरपेन केदाळ भरली? पवित्र आत्मो. कुरपा म्हळ्यार ग्रेस. तो जेजू आत्म्या रुपा तुजे थंय आयल्या वेळार सत तुजे थंय कुरपा तुजे थंय. वय म्हणून वांजेला वचोड 1 वळ 14 धर्म कितें म्हणटा ती सतान बरोल्लो आनी कुरपेन बरोल्लो म्हणटा. ऐका शब्द मनीस जालो शब्द मनीस जालो आणि आमचे आमचे मध्ये जियेलो. कुरपेन आणि सतान भरलेली कुरपेन बरोल्लो सतान बरोल्लो कोण तो जेजू. वय मू तसो पवित्र आत्म्या रुपार तुजे थंय आयल्या वेळार तूं कितें जाताय? तुंय कुरपेन भरताय तुंय सतान भरताय. देखून 17वी वळ कितें करता? तूं कुरपेन भरलाय सतान भरलाय मोयजेक तूं मुखार दवरिना. कोणाक तूं मुखार दवरताय? का धर्मशास्त्र मैचे मरिफात धर्मशास्त्र मुखार दवरिना. आमी तुमच्या मुखार कायदे मुखार दवरची गरजच ना भाव भयणी. हे सक्कड नियमशास्त्र कोणा थंय पूर्ण जालां? संपूर्ण जालां कोणा थंय? कालच्या दिसा बरी आनी बरी शिकोवन दिली बाबा विक्रमान. ताजे थंय सक्कड वयस जाला म्हणून. देखून जेजूक तूं मुखार दवरताय. जेजूक तुजे थंय येवन तूं बिडार करून तूं कास तूं ताका दिताय तर तुजे थंय करपा तुजे थंय सत. देखून ताका सत मानताल्या आनी घेवंक आसच्या आत्म्या विशयांत. देखून तांकां आपोवणें दिलां कुरपेच्या जिविताक आपोवणें. कितें बरलां? कुरपेच्या जिवितान भाग घेवंक आपोवणें. ह्या जिवितान भाग घेवंक न्ही हांगा रितीरेन भाग घेवंक. साबार पुढे आमच्या मतीन जाता हांव शुक्राच्या रितीर गेली सोनवारच्या रितीर गेली हांव पुनारूर गेली हांव बाबाजीच्या मागण्याक गेले. सोडा न्ही तें बरें. आपोवणें दिलां मात्र न्ही. तुम्ही ताण लागलेल्या न्हू. कोणी आयल्यार तांकां जायना. ताण नासतना उदक पिवप देखून मिसाच्या सुरवेर सांगलें हांवें. कोणा ताण लागून तांकां तुमी उदक दिल्यार उदक पियेतात ते. तुमकां खरी भूक लागोंक ना जाल्यार आत्म्याची भूक आत्म्याची ताण तुमकां लागोंक ना जाल्यार तुमी हांगा येवन उठोवन बसून गेले कांय फायदो ना. ताण लागलेल्या न्हू उदकाशी येया. ताण लागल्यार मात्र या उदका सरशी येया. तुमचे कडेन दुडू ना तरी येया. आनी तुमकां खरेंच ताण लागला जाल्यार दुडू पळय नाकात. पॉकेटींत पयशे आसात या ना पळय नाकात. दुडू नासल्यार ताण घेवन येया. दुडू नासता विकतें घेया. दुडू दिनासतना तुमी धर्माक विकतें घेया आनी खाया. कितलें जाय तितलें खाया. येया फारीक करिनासता दाका सरो आनी ह्या खाणाक तुमी हें रीण न्ही. हें कितें म्हणटात धर्माक. आनी हें खाण केल्ल्या उपरांत ही थान बगयल्ल्या उपरांत जेजूची येवन तांकां संवसारी खाणाची कांयच पिकीर आसची ना. आमी देखून हांगा येया येया फारीक करिनासतना घेया. पोषण दिनान त्या वस्तूंचेर तुमचो दुडू कित्याक करसितात? न्ही जाय की आमी चिंता ते खाण आमकां पोषण दिता म्हणून. पोषण दिना तसल्या खाणाक तुम्ही दुडू कित्याक करसितात? न्ही गी आज चड दुडू तुमी जोडलो जोडू खंयच्याक सड करचितात तुमी? 2 संगतीक तुमी सड करचितात. कितें सांगा? खाण आनी नेसन. खाण आनी नेसन तुमकां शांती दिता गी समाधान दिता गी तुमकां मोव दिता गी संतोश दिता गी उल्हास दिता गी तुमकां दादोशी करता गी. पोषण दिना त्या खाणा खातीर तुमी कित्याक दुडू करचितात? तुमकां दादोशी करिना त्या वस्तूंचेर तुमची जोड कित्याक कंडे जावन आमी दादोशी जायना भाव भयण.
नोमनेचे खाण केल्यार आमी दोशी जायना. कितले फावटी परत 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 नोमनेचे रांदून केल्यार आमी दोशी जायना. आमची आशा वाडटा सडटा शिवाय. पूण ही आशा तुका आसा हें खाण जेवण म्हाका नाका, म्हजी कितें दादोसकाय ह्या सोम्याच्या उतरांत ह्या सोम्याच्या जेवणांत म्हूण तुका बघता जाल्यार कितें गावचें, कितें न्हेसचें, कितें पांगरचें म्हणलें लेका व्हरता हुस्को तुका म्हाका आमकां आसचो ना. जेजून सांगलां माथ्या वचो वंजेला वचो 6:25 मॅथ्यू 6:25. देखून हांव तुमकां हांव सांगता, तुमकां सांगता तुमच्या जिवा कितें खावचें जेवचें कितें खावचें जेवचें आनी तुमच्या कुडी कितें न्हेसचें पांगरचें म्हणून लेका उरतो हुस्को तुमकां लेका नाका. व्हरता हुस्को नाका. लेका व्हरता हुस्को थोडे फावटी आमकां आसा. सकाळीं कितें खावचें, दनपारां कितें खावचें, सांजेर कितें करून खावचें. आनी कितें पळयलां? तुमकां दोशी करिना त्या वस्तूंचेर तुमची जोड कित्याक होगडयता? कित्याक होगडयतात? त्या वरवीं आमी त्या संवसारी खाणा वरवीं आमी परत्यान परत्यान आमच्या कुडींत नाना तराची पिडाक घेवन येता. आमकां समजना. आतां हांवें थोडे हें पळयल्यात युट्यूबार ते शॉर्ट्स. खाली तुजे दोळे पळोवन आनी तुजी जीब पळोवन धाकटे तुजी पिडा सोदून काडटात. पयलींचे धाकटे तशें सोदून काडटाले. तुजी जी भायर घाल म्हणटाले. जी भायर तुजें आग्रू आसा जाल्यार आनी तुका कहली पिडा आमी तांकां कळटली. तुजे दोळे पळोवन तुज्या दोळ्यांत रगत ना, दोळे दोळे जाल्यात, इल्ले ऑल्डुवे जाल्यात, तांकां पिडा कितें म्हूण कळटली. आतांचे डॉक्टर तयार आसात म्हूण तुका कातरूंक. कित्याक म्हळ्यार तांकां लाखां लाखांनी थंय जायचे पयशे. तांकां आस्पत्रेच्या मॅनेजमेंटान तांकां हें दिलां इतले कशें पळय आमच्या राजकीयचे फुडारी पळय डिपार्टमेंटाच्यांक म्हयन्या भितर इतले तुमी कितें करीचे टार्गेट ते टार्गेट कितें म्हूण तुमी बाबा रिक्सा नाका सरा. तांच्या ऑफिसान तर तांकां टार्गेट आसता. ह्या म्हयन्या भितर इतलें टार्गेट. आनी तुका बरें टार्गेट करतात ते. पोटवून पडनाकात. जेजू सशी येया, तुमचे पयशे उरया, तुमची भलायकी उरया, तुमचे समाधानी उरया. आनी कितें म्हणटा देवाचे उतार? 17 म्हजें आयका 17 आयका आनी बरें खाण तुमकां मेळटलें. बरें खाण तुमकां मेळटलें. तुमकां गूण करचें, तुमकां बरें करचें, तुमकां दादोश करचें, संतोश करचें, उल्हास भरीत करचें खाण तुमकां मेळटलें. आनी पाकवान खावन तुमी दादोशी जातले. पक्वान्न ना पक्वान्न म्हळ्यार कितें? पक्वान्न म्हळ्यार कितें? बऱ्यांतलीं बरीं खाणां. ह्या पवित्र पुस्तकांत कितें आसात? पक्वान्न आसात. कित्याक तुमी बेस्टेन्स त्या आस्पत्रेन वळवळटात? कित्याक तुमी बेस्टेन्स त्या डाक्टराच्या हातांत पडटात? कित्याक तुमी बेस्टेन्स बँकान घेवन बिरांकान घेवन तांच्या हातांत पडोवन आनी तुमची कितें जिणी होगडायतात? उडले भावान सांगलें न्ही 5 दिसांची तुमी हें करा, वस्ती रेतीर करा. कितले तुमी गूण जातात पळय, कितले तुमी हाळू जातात पळया. तितलो आसा दास्तान करनासा दवरलां. आनी कितें मास मुखार? हांवें दाविदाक बसयल्ल्या आशिर्वादा प्रमाणे हांव तुमचे कडेन एक सासणीक करार करतलो. दाविदाक कितें बसयलां पळय त्या प्रमाणे सासणीक करार, सासणीक जिवीत, सासणीक संतोष, सासणीक भलायकी, सासणीक देर, सासणीक जानवाय. तुमची संवसारी जानवाय क्षणीक तात्कालीक. मागीर ताका मोल आसा सांगा? अपडेट जाता मागीर सगळें कितें जाता. तुमच्या मोबायलान पळय हर एका म्हयन्यांत येना तुमकां मेसेज अपडेट जायचे म्हणून. कंप्युटर तुमचे अपडेट जायचे, तुमचे जानवाय अपडेट जायचे, तुमचे ॲप्स अपडेट जायचे, तुमचे पळय संवसाराचे पळय अपडेट जायचे. पूण हांव तूं अप टू डेट आसा पुराय. सगळें आसा. साबार जाणांक हें कळीत ना. देखून आज हें खाण खावच्या खातीर तुका आनी म्हाका आमकां आपण दिता. देखून जावं पुरो लोक कित्याक जेजू फाटल्यान वतालो. आयच्या शुभ वर्तमानांत आयकुया. माथेवाचो शुभ वर्तमान अवसर 14 आनी वळू 13 तावन 21 पर्यंत. मॅथ्यू 14:13-21. वयर कितें म्हणलां? जेजू 5,000 लोकांक जेवण दिता. 5,000 लोक जेवणाक. पण लास्ट तुमकां आयको मेळटलें 5,000 केवल दादले मात्र, स्त्रियो आनी भुरग्यांक सोड न्हू. आतां हें 5,000 लोकांक जेवण दिल्लो उद्देश कितें तुमकां आतां सारकें समजतलें. 5,000 दादल्यांची न्हय आसतना स्त्रियांची आनी जायत्या भुरग्यांची बूक तान 2 माश्टल्यांनी आनी 5 हुंड्यांनी कशी बागयली हाजो अर्थ कितें तुका आनी म्हाका आमकां समजतलें. ऐका. ही खबर आयकतच जेजू थंयसो भायर सरलो आनी एक दोणीर बसून एक वरे विंगड सुवातेक गेलो. पूण ती खबर मेळटच लोक शहरांत येवन
पांय वटेनी हरी हरीनी ताची पाठदन गेलो. निजाय की लोक ताच्या फाटल्यान कित्याक वेतालो. निजाय की लोक जेजू फाटल्यान कित्याक वेतालो. जुवांच्या वांजेला तावसर 20:6 तुम्ही खुणा देखली देखून आणि पोटभर तुम्ही खेळलेन देखून तुम्ही म्हाका सोदता म्हणटा जेजू. ऐका जॉन चॅप्टर 6:26. जेजून जाप दिली, जेजून जाप दिली, सदांच हांव तुमकां सतत हांव तुमकां सांगता म्हाका तुम्ही सोदतात, म्हाका तुम्ही सोदतात तुम्ही कोणा देखल्यो खुणा देखून देखली देखून. देखून नाही हा. बगार दादोशी जाता पर्यंत तुम्ही उंडे खेळले देखून. खुणा देखली देखून नाही तांणी केली आसर या तांणी शिकोन ऐकून नाही. बगार पगार दादोशी जाता पर्यंत तुम्ही उंडे खेळले देखून. ददोशी काही देखीन ताजे उतार ऐकून ते सत मानून जेजूक वळख काडल्या वरी ताका धाडलेल्या बापाक वळख काडल्या वरी तुका आनी म्हाका आमकां सासणीक जिवीत लाभता. ताज्या उतरा विने तुका आनी म्हाका आमकां सासणाचें जिवीत ना. ह्या खाना विने तुका आनी म्हाका आमकां सासणाचें जिवीत ना. देखून माथेवाच्या वांजेलांत 6:4 जेजून कितें म्हळें त्या सैतानाक मॅथ्यू 4:4. पण जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, जेजून ताका जाप दिली आनी म्हळें पवित्र पुस्तकी बरोवन पवित्र आसा, पुस्तकी बरोवन आसा, मनीस उंड्यान मात्र न्ही, उण्यान मात्र नाही. बगार बघा रे देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरांची येता. देखून जुवांच्या वांज्यान तावसर 60:7-8 शिकोवन नाका म्हणलें सकट फाटल्या पांयानंत फाटी वेताना जेजू आपल्या शिसांक कितें म्हणटा ऐका. जॉन 6:66-68. हाचे उपरांत जेजूच्या शिसां भितरले 12 जण ताजो सांगात साडून पाटी परतले. फाटीं परतले. तवळ 12 जणांक जेजून म्हळें, आ. तुमी वचूंक सोदतात. सिमोन पेद्रून जाप दिली, सीमा पेद्रून जाप दिली, सोम्या आमी कोणासरशीं वचूं, वचूं तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची. ताच्या उतरांत आसा ससनाचें जिवीत. ह्या आत्मीक खानांत आसा तुजें ससनाचें जिवीत भाव भयणीनो. तुज्या कुडीच्या खानांत आसा केवल संवसारी जिवीत. देखून आतां विसरून तुका संवसारी जिवीत जाय की ससनाचें जिवीत जाय. सोम्या कोणासरशी आमी वचूं. तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची. देवाचें उतर तुका ससनाचें जिवीत जोड दिता. आज देवाचें उतर तुका आनी म्हाका आमकां प्राप्त जावंक नातलें जाल्यार ससनाच्या जिविता विशयान आमकां कांय तरी समजणी आसती गी. सांगा आसती गी. आमी जानवरां बरी, ह्या गोरवां बरी, ह्या संवसारी लोकां बरी वय मू जिवन आसता आसलें वय की न्ही. आज तुजो म्हजो आमचो बाबट कितें, बरोवसो कितें, पातयेन कितें, विश्वास कितें. जियेतल्या आमी सासनाच्या जियेतल्या आमी सासनाक थंय जियेत. देखून आतां पाटये लोक ताका सोदून वेतलो. अशें तो दोणी वयलो सकला देंवताना थंय एकठांय जाल्लो व्हड लोकांचो व्हड लोकांचो मोग जेजू फाटल्यान येतलो. व्हड लोकांचो मोग देखता. आतां आयकला आयिल्लो वडोल तुमी आयकले मू. ते गेले आतां तांच्या सांगता तुमी वचोंक सोदतात गे म्हणटाना वय मू. पळय न्ही जेजूच्या जिवितांत हजारांनी लोक वय मू. पूण ताका कुर्सार मारतना कितले जाण आशिल्ले, ताका धरून व्हरतना कितले जाण आशिल्ले. 3.5 वर्सां ताणें देवाच्या उतर परगट केला वय मू. हळ्ळ्यांनी तो गेला, सामार्याच्या शहरांनी तो गेला, सर्जू देवांक ताणें देवाच्या उतर दिला वय मू. पूण ताका धरून व्हरतना खंय आशिल्लो लोक, ताका कुर्सायतना खंय आशिल्लो लोक, ताका निके पिताना खंय आशिल्लो लोक. साबार लोक तेन्ना तुमचे म्हाका केदाळे येता जेजूक वळख काडली, जेजूक सांडून वसानात भाव भयणी. ताजे सशें आयल्या हर एक तुमचे कश्ट, तुमचे कंत बेजार खंडीच पयस वेतात. पूण तुमी ताका वेळ दिजय, ताच्या सांगता रावंक कुशी वरीच एका घडी एक न्ही. देखून हें तुका आसतना हें तुजें तें म्हणजे आमचें दिसवणेचें. ओ भावार्थ व भरोसो पातयेनी व संतोष उल्हास हें धैर्य बोळी जनवाई गिन्यानी समजोनी हें जिवीत आमचें थंय तें दिसवणेच. आतां मुखार ऐका. तो कळवळ्ळो सांज जावन येतना ताजे शिस्ताचे सरशी येवन म्हणाले, ही एक सुरी सुवात आनी वेळी उतरलो. पळय आज शिसांक कंत संवसारी गरजांची इतलो लोक आयला. आतां आमच्या माथ्यार पडटा. आमकां खावंक दिजे, आमकां पिवंक दिजे, आमकां रावंक दिजे, आमच्यो संवसारी गरजो कुडीच्यो गरजो आमी तिरसी जाय. हांव हो गेल्ल्या कड्याच्या फाटल्यान हिंड येता. हाका कितें पडलां? हाजें काम काय बॉब मारचें, शिकोवन दिवचें न्ही.
साबार जाण तशें चिंतात कोण आमकां खाली उबें रावन शिकोवन दिवंक मात्र उरलें पर हांगा आमी तयार करचे न्ही गे उजो पेटयचे पेज तयार करचे चटणी वाटीचे आनी काल फाल्यां करचे पूण हें सट्कट करूंक तो बॉल दिता एक ताज्या मोगांत आमी आसा तर खंयच्या सेवेंत आमी आसा जाल्यार हर एक सेवा करूंक कोण आमकां बॉल दिता कोण आमकां करपा दिता केवळ हांगा उतार दितल्यांक मात्र न्ही भाव भयणीन आ सेवेंत असले हर एकल्यानी तुमी हें जाणा जायचे म्हाका बॉल दितल्या सवय हांव ही सेवा करूंक शकता म्हाका बॉल दितल्या सवय हांव विनवणी करूंक शकता म्हाका बॉल दितल्या सवय हांव वाचूंक शकता म्हाका बॉल दितल्या सवय हांव गायन करूंक शकता म्हाका बॉल दितल्या सवय हांव कितें वजंत्र खेळूंक शकता खाली बॉल शिकोवन दितल्यांक मात गे सांगा दुसऱ्या कामाक बॉल नाका गे करपा नाका गे ताजो आदार नाका गे ताजी बेसांव नाका गे सांगा देखीन हर एक काम सुरू करतना हे जेजू म्हजें सांगाता राव जेजू म्हजें सांगाता तुमचो म्हाका हाताक म्हज्या बॉल दे पांयांक म्हज्या सांबाळून व्हर म्हणून आसा न्ही हातांक म्हज्या बॉल दे म्हज्या कामांक म्हज्या फळ दे हातांक म्हज्या बॉल दे कामांक म्हज्या फळ पांयांक म्हज्या सांबाळ व्हर मोजी सुफळ कर पांयांक म्हज्या सांबाळ व्हर जिनी मोजी सुफळ कर पांयांक म्हज्या सांबाळ व्हर जिनी मोजी म्हजे ते तो तुजें थंय असलें सगळें साध्य बा म्हण असाध्य म्हणल्यार कितेंच ना तो तुजें थंय आसा जाल्यार आमी बिलकूल चिंता करची भिवची गरजच ना देखून शिसांक कितें म्हणटात कळवळे शिसांक कितें म्हणटा भिरांत कितें म्हणाले ते ही एक सुरी सुवात एक सुरी सुवात आणि वेळी उतरलो हांगा आंगडी ना हॉटेली ना कांय ना लोकांक दांड सोड हळ्यांनी वचून जेवंक काय पयसल्या गांवांत सरण पडल्यात ते मैदानार रानांत कांय ना खावंक जेवंक पिवंक देखून खाळोक जावच्या पयलीं लोकांक वसूंक धाड वसूंक सोड म्हणटाना पूण जेसून तांकां साप दिली जेजून तांकां सांगलें तांणी वेची गरज ना म्हजे सशें आयिल्ल्यांक पळया न्ही जेजूची एक चिंता पळय शिसांक तांच्यो गरज तितूंक तितली सकत ना तांचे कडेन कांय ना पूण जेजूक आसात म्हणल्यार आसाय संवसार रचयल्लो कोणें सगळें रचलां कोणें रचयल्ले हर एका रचना ताजे तावन म्हणटा वय म्हणून देवाचे उतार पूण जेजू कितें म्हणटा तांकां तांणी वेची गरज ना वेची गरज ना कोणाय सरशी वेची गरज ना तुमीच तांकां कांयपुणी खावंक दिया देखून पळया न्ही म्हाका सत मानतात वय तर म्हजो पाटलाव केला वय तर म्हजेर तुमी हें बाबाट बरोवपाचे विश्वास दवरला वय तर तुमीच तांकां काण दिया ते ताचे लागीं म्हणाले देखून आज भाव भयणी हांगा मात्र म्हण न्ही हर एक तो पळयता खंयसर जेजूक परगट जाता या सुवार्ता परगट जाता त्या सर जाग्यांनी हे आत्मी काना सांगाता कुडीचें कान मेळटा की ना खंडीत मेळटा हांगा मात्र न्ही हर एक कडेन कित्याक हें खाण मेळटाना हें जिवीत मेळटाना कुडीच्या काना खातीर आतां आमचे फूड भांडार आसा वय म्हण हांगा वय मू हांव रिपटी अनावन्स करना जाल्यार हर एका शुक्रार शेनवारा ह्या खातीर ह्या कुटुंबाच्या जेवणा खातीर कुडीच्या खाना खातीर एकलो कितें तरी दिवनूच आसा थंय आसा त्या विशयांत आमी कंद काडची गरजच ना कोण ना कोण वय ती गरज कितें आमी सकयल सांगाता म्हणून जेवता म्हज्या उदारपणान ह्या कुडीच्या खाना खातीर फूड फंडाक हांव उदार म्हण दाखयता म्हण जायते दाखोवन आसात देखून हांगा जेजू म्हणटा तुमीच तांकां खावंक दिया ते ताचे लागीं म्हणाले आमचे लागीं हांगा कांयच ना आसात म्हळ्यार फकत 5 सुंडे आनी 2 मासल्यो पळया न्ही तेच आमकां दिवंक नाकात थोडे फावटी आमचे कडेन इल्लेशें आसा ते आमकां दिवंक नाका मूठ सोडूंक नाका म्हाका आतां उडास आसा सुमार वर्सां पयलें म्हातारो पाद्रे 2 दांत आसले थंय काजाराचे शर्मान दितना तुमची मूठ म्हळ्यार ताका समान म्हळ्यार गद्दे उलयता मूठ सोडी नाकात म्हणालो काजाराचो शर्मान दितना तुमची मूठ म्हणून ताका येना 2 दांत आसा थंय मागीर उलयतना मूठ सोडी नाकात म्हणून आसा वाजांक मूठ सोडूंक नाका समजता गांठ बांदल्यात पयलें पळय पॉकेटांनी आसता पर्स आसतले हांगा खंय एका इड्याक अशें तातूंत कोवण उदोवन मागीर गांठ घालतले वय मू आनी ती गांठ हांगा घालतली काल बरें सांगलां गोंडे म्हणून आतां गोंडे दिसल्या कातरून व्हरूंक आत कितें जालां म्हळ्यार भाव भयणी इतलें आसा की पूण आमकां दिवंक नाका
आसत्या तोंडान दिता तो देवाक चड मोगा असं म्हणटा देवाचे उतर. म्हज्या ल्हाना भावांक कितें तुमी केलें म्हाका तुमी ज्या मापान तुमी दितात त्या मापान तुमी घेतून ह्या फुडा सुराती जायनाकात, सुवार्थी जाया. खंयच्याय ती कोणाक कितें दितना आत कांपण दिनाकात, दोळ्या धांपूनच दिया कितें दिलां म्हण कळनातल्या रे वन्नी. हांगा म्हणटा तो 2 माश्टे आनी 5 उंडे आसता. जेजू म्हणालो म्हाका दी, हांगा हाडा म्हणालो. म्हज्या हातान घाला, म्हजेर बावर दवरा, म्हजे भरोसो दवरा, म्हजे पातयेनी दवरा म्हणून ताणें कितें म्हळें. जेजू तांकां म्हणालो म्हाका हाडा, म्हाका हांगा हाण दिया, म्हाका हाण दिया. आनी लोकांक तणार तुमचो बसून इल्लो वेळ आसा म्हाका हाण दिया, तुमची इल्ली कितें भलायकी आसा म्हाका हाण दिया, एक ल्हानशें देणें आसा म्हाका हाण दिया. कशें तो मल्टिप्लाय करता की नागी पळया. तुमची जन्मय वाडयता सडयता नागी पळया. तुमकां इल्ली उर्बा आसा म्हाका हाण दिया म्हजे सेवेक. दीस वेता वेता ती उर्बा सडटा की नागी पळया. आज आमकां आसतली इल्लीशी न्ही, म्हाका ताजे बरी उलोवंक जायना, म्हाका ताजे बरी गायन करूंक जायना, म्हाका ताजे बरी वाचूंक जायना, म्हाका ताजे बरी सेवा करूंक जायना, म्हाका ताजे बरी विनवणी करूंक जायना. कितें इल्लेशें आसा म्हाका हाण दिया म्हणटा आनी दिल्यार कितें जाता पळया. आनी लोकांक तणार बसूंक ताणें ताकीद दिली. उपरांत ताणें ते 5 उंडे आनी 2 मासल्यो हातीन घेतल्यो, सर्गाक दिश्ट लावन अर्गां दिली. हें गरजेचें आसल्याक अर्गां दिया. सर्गाक दिश्ट लावन दिलां कोणें ते तुजें गिताचें. कितें इल्लें आसता तुजें गिताचें. हर एक पोटी सर्गाक दिश्ट लायली खंय. बापाक ताणें म्हळें सर्गा संवसारच्या धनी हांव तुका अर्गां दिता म्हणालो. ल्हानांक तुवें उगडापें केल्ल्या खातीर, बुदवंतां जाणट्यां लिपोवन दवरलेल्या खातीर सर्गाक दिश्ट लायली आनी अर्गां दिली. आनी उंडे म्हूण शिसांक दिले, शिसांनी लोकांक वांटले. सगळे दिवना, सगळे दिलेले पॉकेटीन घालता जाले. दिल्ले म्हणटा ताणें कितें केलें मोडलें म्हणटा वय मू वय की न्ही. हाजो अर्थ तुमकां हाच्या पयलें म्हज्या शिकोवण्यां सांगलां. हे खाल एक सुचन मात मुखार कितें जावंक आसा, कसो ताका ताणें मोडूंक आसा, कसो 5,000 लोकांक ताणें वांटलो त्या प्रमाणे ताकाच सगळ्या संवसाराच्या सर लोकांक वांटूंक आसा. शिसांक दिलें आनी म्हळें कितें म्हळें लोकांक वांटले. सोमेस्त जीवन दादोशी जाले, सोमेस्त दादोशी जाले. त्या उंड्या वरवीं त्या माश्टल्या वरवीं 2 माश्टल्या वरवीं सोमेस्त दादोशी जाले तर ह्या जेवणा वरवीं कितले दादोशी जायनात. तुमी दादोशी जाल्यात की ना. हर एक पिढी आमी देवाचें उतर आयकता दादोशी जाता की ना. दादोशी जाले मात्र न्ही, खावन दादोशी जावन उरलेल्या कुडक्यांनी 12 दालीं भरून काडलीं. आळे पळया न्ही संकेतीक आनी की दादोशी जावन खावन उरलां देखून हें उतार दिवन हें आखेर जायना भाव भयण. हें उतार आमी कितले फावटी आयकल्यार तें आखेर जायना, कितले फावटी केल्यार तें उणें जायना. उणें आमकां आनी कितें जाय सडत वेता वाडत वेता. 12 दालीं भरलीं गे 12 दालीं कोलोसो संकेत. हे उपरांत हेंच उतार मोडीचे ते उतार कोण वडल सांगलां बाबा रोशनान हांगा स्तुती गायन करतना वर्ड बिकेम फ्लॅश वय मग. आनी जेजून कितें म्हळें म्हजें मांस तुमी खाया म्हळें. जुवांस वंजेल आवसोरसो 50 आनी 1 तावन 50 आनी 3 ऐका. म्हजें मांस खेल्ल्या करीत म्हणटा देवाचें उतर ऐका. हांवूच तो सर्गींत हांव देवून आयलो उंडो हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो म्हजेंच मांस. आनी जेजू कितें जावं मांस म्हळ्यार कितें शब्द वर्ड बिकेम फ्लॅश वय मू. जेजूचें मांस कितें देवाचें उतार. देवाचें उतार जावन आसा जेजूचें मांस. देखून तो त्याच वर्सापर्यंत 32 आसा. सर्गींत हांव देंवन आयिल्लो तो उंडो तुमकां मैजेन दिवंक ना, बापान तो दिला म्हणटात. जॉन 6:32. जेजून ताका जाप दिली सतत हांव तुमकां सांगता सर्गींचो उंडो मैजेन तुमकां दिवंक ना. बागार खरो सर्गींचो उंडो म्हजो बाप तुमकां दिता. आनी कोण तो 35 कितें म्हणटा हो सर्गीचो उंडो कोण. जेजून तांकां सांगलें हांवूच तो जिविताचो उंडो. तसो तो सर्गीचो उंडो तूं म्हजो सर्गेचो उंडो तूं म्हज्या काळजाचो गंडो. हर्शिता हांव वंदिता हांव वर्णिता हांव तुका वाडटा हांव. हर्शिता हांव वंदिता हांव वर्णिता हांव तुका. उपरांत हेच्या शुभ वर्तमानांत निमान कितें म्हणटा
देवाचे उतार. स्त्रियो आनी भुरगीं सोडल्यार आं. जेवलेले दादले मनीस 5,000 जातील. आता हत कितें दादले मनीस जेवले हांगा हे देवाचे उतार दादल्या मनशांनी स्वीकार केल्यार आपशंत स्त्रियांक आनी भुरग्यांक देवाचे उतार दितना ती स्वीकार करतात तिंका बरोबर हें जेवतात. पण मी खाण खावंक फाटींग कोण सांगा आदले न्ही दादले. हांगा 5,000 दादले पयले खातात स्त्रियांक आनी भुरग्यांक लेखाक धरून तांकां कितलेंय दिल्यार उणें पडना. तांकां केदाळ खावंक जाय जेवंक जाय म्हळ्यार फुडीचें काण न्ही. देवाचे उतार पळया न्ही देखून 12 दाल्यांनी ते कुडक्यार शिसांक 12 शिसांक दिले कित्याक वसा सगळ्या संवसारार आनी कितें करा सुवार्ता परगट करा. वडोल तुमी आयकले मनीस उंड्या वरवीं मात्र जियेना पण देवा तावन भायर सरता त्या ताज्या 12 दाली म्हळ्यार 12 शिसांक दिल्लें तें वसा सगळ्या संवसारार आनी सुवार्ता परगट करा म्हणलें तें उतार भाव भयणी. देखून त्या जेजूक तुवें स्विकार केला. बेतराच्या दुसऱ्या वचपांत सांत पावल म्हणटा न्ही रोमाकारां बरोवन अवस्वर 8 वळ 35 आनी 37 अशें आसता कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगातान वेगळी खरेंच तें करतलो. खाण तूं केलाय तर तूं क्रिस्ताच्या मोगांत आसाय ताज्या मोगार पडलाय. आनी सांत पावला बरी तूं क्रिस्ताच्या मोगांत आसाय तर हो संवसार हे राजकीय आनी तुजो देश तुजे राज्य तुजे तालूक आनी खंयचेच कांयच संस्थो वडील आनी कोण कितेंच कांयच तुका मदें येवंक सादत ना. आयका कोण तो म्हाका क्रिस्ताच्या मोगातान वेगळी करतलो. क्रिस्ताक हांवें धरला क्रिस्ताक हांवें नेसला तर आपणायला तर कोण म्हाका ताजे तावन विंगर करूंक शकतलो. कश्ट वा अडचणी दगदणी कश्ट कश्ट आयल्यार हांव ताजे तावन विंगड जायना दगदणी आयल्यार हांव ताजे तावन विंगड जायना. काणा जेवणाचो वा नेसनाचो म्हाका खावंक ना जेवणांतल्या रे वण्णी ताच्या सांगात हांव आसान जाल्यार म्हाका कांय भिरांत ना. आपाय वा तलवार खंयच्याच आपायाक तलवारीक हांव भियेना. जाल्यारी ह्या सर्वांती जाणे आमचो मोग केला. तो तुजो मोग करता देखून तूं ताजो मोग करता देखून सोमियो आनी एक आमी जाल्या सर्गीच्या खानांत आमी एकवटल्या सोमी आनी हांव. एक आमी जाल्या सर्गीच्या खानांत आमी एकवटल्या तरी कितें बसले ह्या सर्वांती जाणे आमचो मोग केला. कोणे तुजो म्हजो आमचो मोग केला ताचे मारिफात आमी संपूर्ण जैत जोडते. ताजे वरें जैताची वाट जेजू म्हजे जैताची वाट ताजे तें संपूर्ण आमी जैत जोडला. कित्याक इतलें हांव खंडीत जाणा. आतां आयका जेजू तुजे सवें तूं ताजे सवें आसा जाल्यार खरेंच हांव जाणा मरण जावं मरनाक हांव भियेना. जिवीत जावं जिवीत जावं आसो या वसोंक देवदूत जावं सैंबावरत्यो सक्त्यो वा पदव्यो जावं सक्त्यो या पदव्यो जावं आतांचो काळ जावं फुडलो काळ जावं भूता काला वर्तमान काला आनी काले भविष्यात काला जावं अंतरळ जावं पातळ जावं वादळ जावं वारें जावं कोणीय जावं कितेंय जावं कितेंय कुडशी आहा तुमी कोणी जावं कितेंय जावं जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्यातय आमकां मेळिल्ल्या देवाच्या मोगातान आमकां वेगळी करूंक कोण तुका म्हाका आमकां वेगळें करूंक शकत जेजूतान कोण तो म्हाका जेजूच्या मोगातान वेगळो करूंक शकतलो सांग तूं म्हाका कोण तो तुका जेजूच्या मोगातान वेगळो करूंक शकतलो. सांग तूं म्हाका कोण तो तुका जेजूच्या मोगातान. देखून संवसार सोडा संस्थो सोडा धर्म जातकात सोडा भास आनी काले तुमची सैरी दरी कुटां म्हळ्यार तें पयस दवरा जेजू एकवटांत रावा आनी तो जावं दी तुजो तूं जाता सो आनी ह्या संवसारांत आसतना ससणाचें जिवीत तो तुका बसयता. ह्या आत्मीक खाणांत जेजू जावं दी तुजें म्हणजे आमचें आत्मीक खाण. ह्या दादोसकायेंत आमी आसाव तर ह्या संवसाराच्या खंयच्याच वस्तूंची आशा जावं दी खाणाची आशा जावं दी आनी खंयच्याची आशा जावं दी आमकां आसची ना. ही एकच आशा आमी दवरया. कितें ती आशा एकच म्हजी आशा म्हज्या जेजू सवें सदांच रावची. हिस्स आशा दवरून सदांच जेजूच्या एकवटान जिवंक उजवाडान चलोवंक आनी ताजी खुशी पळोवंक ताजो आदर आनी आशिर्वाद कृपा मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. स्वीकार कर मोगांते कालते अर्पण मोजे अर्पिता तुका सर्गेच्या बापा सर्व जीवन मोजे स्वीकार
मान मुजान तुमचे बलिदान सरपदवेदा देव बापा मानतात असलें जामून तुम्ही मागात तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निश्चयतेच्या दावास स्वर्गीच्या मोगाळा बापा आमच्या आत्म्याचे खाण जावन जिविताचे उतार तुवें आमकां दिलाय त्या उतरांत आमचें जिवीत बांदून हाडूंक आनी तुजी कुशी पाळूंक त्या वरी संवसारांत आसतना तुजें सर्गीचें राज जोडूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्प तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपदारां ससनाच्या देवा सर्वकालीन सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुगाच्या पुतावरी आमकां देन वासूंक फावो हो कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या काम तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवेतात मेरे ओंकार म्हणजे उदाहरण ताणें कोट घेतल्यान तो मन हे सालो आमचे खातीर कुडसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पंतान उगडा पें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झोडून घेतली देखून देवदूतां समज भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळान आमी गायता दरबाराचो सर्वेस्व सर्वांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा ओम सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय ओम सर्गी तुका जय जय ओम सर्गी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावन दिती आमकां आमच्या समेंच क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशीन कश्ट मरान सुसूंक वेचात ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सांग दिली आनी म्हणून तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियात म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान सश्टी कराराचे रगत पातकाचे बक्षांनी मेळच्या तुमचे पासोत समेज मनशां पासत ते वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडास करात भवट तसो गोट परगट Jesus जीवन झाला Jesus बापा जेच्या मरना संताच्या पुन्हा जीवनपणा समी भक्तीपण उडास करता जिवित सोंडी सडवंची कास तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुवें सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडान रगत सत्तेला आमी समेस्तांक पवित्रात्म्यावर एकठांय खर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्परा केप्री तुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभे म्हणजे देव परजेस तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ता समे सोडवून रावळ खाल्ल्या बावट त्या आमचे बावट गट कर तेर कर त्या कोटान आमी जी शंकर तस उजवाडान आमी सला शंकर त्या दैविक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवनपण असं बरसतो धरून कोण मेले आणि त्या सर आमच्या भाऊ बहिणीची तूं काकलोत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें ते परत जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कामरे देवाची म्हाज्या संगाती बगेन धर्मदूतान सर्व काळीन तुका मानवल्या आनी सगळ्यांक मागता बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपद वेदाळ बाप सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सम्या सोडूंदरची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमच्या चुकलेल्या तशेंच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं तांडयत पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नात्यार मरणांतले स ताच्या
वाटेपणांतले वडण्यांतले तळण्यांतले पथकांतले संवसारीक रेसकाचे आशांतले मारेकारकाचे पिढे शेड्यांतले सर तुझ्या काळोखांतले सर तुझ्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार देखून जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशल काय तशें लानवी काय तुमकां दे सर्गींच्या भाग आनी आमच्या सडून राज क्रिस्ताच्या बरोवशा अनत्र्याक तेलांक आमकां तुज्या उदार काकुलते सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय जेजू क्रिस्तांतून तुज्या धर्म तामणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजे दिश्ट घाल तुजे कुशे परमंतिकांनी आमकां शांती दिने एक वडान सांबाळ तुजे नाराज वर्सले ताय ससनाच्या ससनाक सम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो तुमचेय सवय आसो. एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूळट कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूळट कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सम्या जेजू क्रिस्ता तुजे कुड्यान रगत आमी संक वता ती आमच्या जट्टेन कॅस साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक बल्याखेन वखात तें जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आनी आमी सर्वांचे पाप करता ती या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सम्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू. शांती मोज सोवया सोये जेजू शांतीच्या सवडेन म्हाका दवर जेजू शांती मोजे सोवया सोये जेजू शांतीच्या सवय म्हाका दवर जेजू. तुका मेळ्ळो काशता तुका पडलो गत्रेता तुका मेळ्ळो काशता तुका पडलो वात्रेता तुज्या मोगांत हांव सदांच रावता तुज्या मोगांत हांव सदांच रावता. म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक लायनाका म्हाका करपा दी जेजू म्हाका पयस करनाका म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक लायनाका म्हाका करपा दी जेजू म्हाका पयस करनाका. म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक लायनाका म्हाका करपा दी जेजू म्हाका पयस करनाका म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक लायनाका म्हाका करपा दी जेजू म्हाका पयस करनाका. प्रार्थुया. सर्गींच्या भोवमंगळा बापा तुज्या उतरा वरवीं आज तुवें आमकां आत्मीक पोशान दिवन दादोशी केलाय संवसारा मेळनातले ती शांती समाधान संतोष मोग मायपास उल्हास तुज्या उतरा द्वारे तुवें आमकां जोड दिलाय. ह्या फुडें कितें संवसारा फाटी वचनासतना तुज्या एकवटांत रावंक उजवाडान चलोवंक आनी तुजी कुशी पाळूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता ते आज तुजे पुता जेजूचे नवे सर्वेस पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर्वपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयण्यांचेर हांगा सेवा करतल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर तशेंच हांगा येवन जेजूक वळखल्या क्रिस्ताचे म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड